प्रीतीच्या भाव भयणीनो, सड्याकाळाच्या 30व्या आयतारान आमी भितर सरल्यात आनी हो 30रो आयतार आमकां सगळ्यांक विशय दिता। त्या म्हणल्यार सगळे आमी आमच्या काळजान आनी मनान आमी देवाचो तसोच आमच्या पेल्याचो मोग करूंक। जाल्यार हो विशय फुडें वताना ल्हानशी गोत तुमकां सांगूंक सोदता। एक पावट खंय गांधीजीच्या आश्रमांत एक ल्हानशा भुरग्याक कोणे तरी बायल्यान हाडून दवरलोलो, आनी तेन्नाच गांधीजीची नदर ताचेर पडली हुंय। आनी थंडेचे दीस आसले हुंय, देखूनच गांधीजीन ह्या ल्हानशा भुरग्याक आपल्या आश्रमांत भितर काडलो हुंय आनी आपल्या शिश्यांक ताचो बरो परामोस करूंक लायलो हुंय। आनी एका दिसाक रातचो पासोयेक वेताना ताणें अवचितूच ह्या ल्हानशा भुरग्याचेर नदर मारली हुंय। आनी तेन्ना पडयले हुंय ताचे सभे वचून ओलांचो भुरगो न्हिदलोलो आसलोलो। थंडेचे दीस आसले हुंय पूण एकूच चादर घेवन, आनी फुडें वचून पडयल्यार ताचे शीस ताका न्हिदलोले मेळ्ळे हुंय। ते हुंय दोन चादरां घेवन आपूण न्हिदलेले। गांधीजी चिंतूंक पडलो हुंय जांचो आमी परामर्श करतात ते एकूच चादर घेवन न्हिदल्यात, आनी कोण परी आमी तांची सेवा करूंक जाय ते आमी दोन चादरां घेवन न्हिदल्यात। तांकां उठायले हुंय विचारले हुंय ज्या मनशाची आमी सेवा करूंक जाय तांकां आमी एकूच चादर दिलां जाल्यार आमी दोन चादरां घेवन कित्याक न्हिदल्यात। ओय म्हज्या भाव भयणीनो, गांधीजी असल्या मनशाचे आनी मादर तेरेसा असल्या सांताचे तांकां मनशान देवा मोदें एकूच मोग तीं कोत्तालीं। आनी आयच्या दिसाक देवाचें उतर आमकां तेंच करूंक उलो मारता। आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग एक तरेन आमी करूंक आमकां देवाचें उतर आनी आयचो विशय उलो मारता। जाल्यार आयच्या दिसाक पयली वस्त ती म्हणल्यार आमी पयले सुवातेर आमच्या देवाचो आमी मोग करूंक। जेन्ना आमी आमचो रोसणाराचो मोग कोत्तात तेन्नाच भाव भयणीनो आमी देवाक वळखूंक पावतात। हें जावन आसा पयली वस्त आमच्या जिवितांत। आनी हो विशय आमकां उलो मारता तो म्हणल्यार आमी देवाचो मोग पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत करूंक। दुसरे सुवातेर आमी खुद आमचो मोग करूंक। जेन्ना आमकां देवान रोसलेलीं आसात देवाची रोसना कशी आमी जियेतात जाल्यार जिवितान आमी आमचो मोग दुसरे सुवातेर करूंक। जाल्यार दुसरी वस्त ती म्हणल्यार देवान रोसलेले जिविताचें देणें आमी खुद मानून घेवन आमी आमचो मोग करूंक आमकां विशय उलो मारता। आनी आयच्या दिसाक निमाणी वस्त आमी ती म्हणल्यार पेल्याचो मोग करूंक। जेन्ना आमी देवाचो मोग कोत्तात तेन्नाच आमी आमचो मोग करूंक पावतात आनी तोच मोग आमी पेल्या सवे शिपडावूंक पावतात। निमाणी वस्त आमकां मागुया ती म्हणल्यार आमचें अंतस्कोण आमचें काळीज मन जिविताची बदलणी करूंक आमकां धीर एन बॉल फाव करमू देवा लागीं मागुया।